شيبا ترجع سويس بورا أيام تجا غرا أرادناني ستوتي غيتاني بولوي تجي غاسويتا دوبا دوبورا ديويا برسولا بغوي تجي واكنتا আমার উত্তরা তুচি ভক্তি নাইকতা ভক্তি নিয়ারকতা সন্দেশ তুসো কারজা মুক্তি গেবু জিয়ে পালু সুতা কুপে শিব দাচা সুরবেশ পুরা আয়াও তুচা গুরা আরাধনানি স্তুতি গীতানি বড়বি তুচি গাছইতা দুপাদ ভোরা দিব্যা পরসলা পদবি তুচি বাকন্তা Bapaceani, putaceani, povitrat mencenavi. Amen. Amcas mencedu Krista de corpa de vasomo. Ani povitrat mencovie quortum ce sove aso. Ce sove aso. Krista de imogacea băininani baono. Barca de zucman coronco. Tatya lakchin besama gongyungo, taninke leop karangati argandiungo, ye kutam to sami sangata melyao. Amche sor gurzo, amche magni altari doria, ani saras paradevak, tatya putak jizubal kamari pad betovia. Ye mis betai tata, Hanson Marvis Pinto, Sandesh Montero, Praveen Deepthi, Shehan Peter D'Souza, Shanti Miranda, Flavia Lobo, Melvin Rodriguez, Vincent Pinto, Flavia Govias, Steffi Roshni Colasso, Frankie Colas Coelho, George Delcy Dinol and Diana, George Lobo and Kutamo, Cecilia D'Souza, Naveen, Vishma and Vinisha Menezes, Valerian Saldana, Helen Saldana, Oswald Correa, Joachim Menezes and Kutamo, Paul and Stella Lobo, William Jacinta D'Souza, Anil Gracie and Kutamo, Ronald DeCosta, Mary DeCosta, Ashwin D'Souza, Rehan DeHosa, Crystal Ashwin Lobo, Hanson Mervyn Pinto, Shravya D'Souza, Prashant Anindivya, Anita Sharon Narona, Ani Paul Bridget Paisa Kathir Beteta, Novel D'Souza, Kutmanjat Mangathir Beteta, Asha Kutino and Kutamo, Antasensu Kutmanjat Divanga Salya Munshangathir Beteta, George Lobo ani kutam ya te sangatir ani amcha te sangatir ami ya balidan walar magya munshe cha jeev jinyek samajik prabhavasa. There is sociological influence in human life. Wo prabhav koso logi mulle sawal बरो आसा पाडी आसा वायटी आसा तर म्हजे जिनेतावणो असो प्रभाव कितें. हांव एक समाजीक जिवीत मनीस, म्हज्या जिनेंत प्रभाव आसूंकूच जाय, आसूंकूच जाय. प्रभाव नातुल्य जिनी ना. तो प्रभाव कसलो? जावं म्हज्या कुटुंबांत, जावं म्हज्या सेसांबरा, जावं म्हज्या समाजांत. पाड प्रभाव खोटो प्रभाव आसा,
तुमी जाणात खंय गेल्यारी आमकां मेळटा तो. म्हजे जिणेंत ताणें असो प्रभाव कसलो घे म्हूण न्हू आयच्या वांजेलां स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां शिकयता. तर आमी जिवोवचे आमच्या खातीर मात्र न्ही आमच्या समाजा खातीरय त्या प्रमाणे जिवोवंक सरस्व देव आमकां कृपा दिवन म्हूण मागया. आमी भेटोवचें बलिदान सरस्परा देवा मांडच्या खातीर आमची पदकां आमी ओळखून घेवया. हांव पदकी सरपदेदार देवाक सर पदवेदा देव आमची एकाकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविता पावो. आमेन. घेवन जुवां जॉन बॉस्कोचें फेस्त जावन आसा. सुर्वेस्परा तूं सर माया मोगाचे आनी संतोशाची जर भाग्यो जुवान बॉस्कोक तरणाट्यांचो बापोय आनी शिकोण धर्म तुवें जावंक विंचलो आनी ताचें काळी सुज्या पेल्याच्या मोगान पेटयलय. ताचे परी आमची काळजां मोगान पेटोवन तुका सोडून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणीक तुजे अशें परतून हाडूंक आनी तुजी सेवा करूं तांकां कृपा दी. आमच्या समयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्रत्म्याच्या एक पवनान जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्न. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा. भावा भयणीनो जेजूच्या रगता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर करूंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरण वेची एक नवी आनी नवी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताची सकूड. ह्या शिवाय देवाच्या गरजें कारभारपण सोलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थाचे खात्रेन आमचे गुण्यांवकारी अंतस्करणां नितळ कर्न आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. आमी पासार तावन तो बरवसो तिरासनेन सांबाळया. कित्याक आमकां बसावणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. एकामेकाचो मोग करूंक आनी दयाळ करण्यो आदारूंक कशें उत्तेजन दिवचें हे विशयान सादन सलया. आमचे मदें चालू आसलेली सांगता मेळची संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोंड सोडल्या. निजा की आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिजय. कित्याक सोमयासो दीस लागीं पावलोलो तुमी पळयतात. देवाचें उतार हें. सुता सुर विस्पूर राजा मै विसू प्रीतुम आनि तांकी ग्रिस्क सर्वेस्पूराची संसार होता सो रसना तो अपसो स्थापित केल्या उपकाराशी प्रीतुम ही आमची कंदू बोलिया.
तर सुता सर्वेस्पूर राजा मैली सूर सर्वेस्पूरच्या डोंगरा कोणा सडू मेला पवित्र तळा पांदुवरीत कोण नितळा किव निर्मळ कळसन येता तुसलो सुरता सुरवेस्पूर राजा मैली सूर तसल्या त्या मुनशाक निसा बेसावला पेले दैवी कुर्पेची बेसा मेळतले असले सिद्धशेताची पुळेव काशिता सुता सुविस्पूर राजा मैली सूर भीतर सुता सुविस्पूर राजा मैली सूर उसुई मोकिलो आपल्या एकल्या स्तुता उपून दिलो दिवा संसारासो उसुई मोकिलो आपल्या एकल्या स्तुता उपून दिलो हालेलुया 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 सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मार्का फरमाने जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका येसुया आणि उपरांत जेजू नांगा सांगा लागलो दिवो हाडसो खडसे पोंदा वा खाटये पोंदा दवरूंक वे तो हाण दिवटने दोस न्हवे कित्याक लिपोवन आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना आनी गुफी सांबाळिल्लें उजवाडाक आयल्या करीत रावचें ना आयकूंक कान आसा ते आयकून दीत आनी हेयी तो तांकां सांगा लागलो तुमी आयकात तें कितें म्हणलें सत्रायेन वरया खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देवी तुमकां मापोवन दितलो आनी सडच तो तुमकां दितालो जाचे लागीं आसा ताका सडी दिताले आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लें काडून व्हरतले देवाचें उतर क्रिस्तय मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो बाळक जेजूक आमी मान करताना तोच जेजू आयच्या वांजलांनी पयल्या वस्तांत आमकां एक प्रॅक्टिकल शिकाप दिता लिसांव दिता हाचे विशयन भोवशा आमी सडाव जावन चिंती ना सत कितें म्हळ्यार मनशाच्या जिणी एक सामाजीक प्रभाव आसा कोणूच आपूण आपणा खातीरच जिवंक शकना ताच्या जिणेक सामाजीक प्रभाव आसा सोशियोलॉजिकल इन्फ्लुएंस तो चिंता वा ना ताका खुशी आसा वा ना हो प्रभाव आसाच जर तर तुज्या भुरग्यांनी
बरेंकन शिका जे बरे भुरगे जायचे जाल्यार तांचे सांगात कोण म्हूण तुमी पळयचय. कित्याक ताचे सांगात्याचो प्रभाव ताचेर आसतलो. देखून आमी सदांच दुसऱ्या सांगाता जियेता. हांव इस्कॉलान भुरग्यां सांगाता, कॉलेजीन भुरग्यां सांगाता, दफ्तरांत ऑफिसांत दुसरें काम करतात, घरा आमच्या कुटुंबां सांगाता, समाजींत आमच्या सेसांबरा सांगाता. असल्या संदर्भार आमकां खुशी आसूं वा ना, आमचेर प्रभाव आसा. आमी दुसऱ्यांक प्रभाव दिता. आमकां मेळचो प्रभाव कसलो गे म्हूण आमी चिंतूंक जाय. जर तर एका समाजांत एक बरी जिणी जियेनात, थंय बरें कुटुंब जियोंक कश्ट जाता तें आमी जाणा. आमी एक नवें फ्लॅट घेतना थंय कोण आसात गे म्हूण पळयता. कित्याक न्हय थंय जाल्यार तांच्या भुरग्यांचो प्रभाव आमच्या भुरग्यांचेर येता, आमची कुटुंबां पाड जाता. एका कुशिल्ल्यान आमकां बरें जायचें म्हूण आमी चिंता आसतना आमच्या जिणेंत आवणी प्रभाव आसा, तो प्रभाव कसलो गे म्हूण आमी चिंतूंक जाय. आमकां कायदो आसा, आमकां बरो प्रभाव दिवचो. वांजेला मारिपात, वांजेलाच्या कायद्या मारिपात, क्रिस्ताच्या कायद्या मारिपात, क्रिस्तांव जिणेच्या कायद्या मारिपात कायदो आसा. आमी बेश्टें जियेल्यार पावना. आमी आमकांच आमच्याच खातीर जियेना, आमी समाजा खातीर जियेता. सर्वेस्वरा बापान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता विसरून काडलो तर जाल्यार मनशा कुळा खातीर, ताच्या खातीर न्हय. आब्रहमाक देवान विसरून काडलो तर जाल्यार मनशा कुळा खातीर, आब्रहमा खातीर न्हय. जाकोबाक देवान विसरून काडलो लोकां जाल्यार येसाव खातीर उरले, मनशा कुळा खातीर. कलकत्ताच्या मादर तेरेजा विसरून काडलो जाल्यार दुबळ्या आनी कालत्या लोकां खातीर. हें सत सदांच सत आमी चिंतिना. तें देवान जर तर आमकां बरी देणी दिल्यांत आमी बऱ्या तरान उपयोग सुद्दां जावं पुरो. ती देणी दुसऱ्यां खातीरय आमी गळशी जाय म्हणल्यार आमी चिंतिना. दुसऱ्यांक दिजय म्हूण सांगना, हांव दुसऱ्यांक एक मेलपंक्त जावन जियेजय पडटा. आमच्या जिणेक सामाजीक प्रभाव आसा, सोशियोलॉजिकल इन्फ्लुएन्स, ए मॅग्नेटीक पावर. कसलो तो पावर वेता गे म्हणलें एक सवाल. आमकां हो कायदो आसतना आमच्या भुरग्यां थंय येवं सांनी बेसो, आमच्या कुटुंबां थंय येवं सांनी बेसो, आमचे थंय येवं सांनी बेसो प्रभाव कसलो. पाड प्रभाव थावन आमी रातचें आमकांच, बरो प्रभाव आमचे थावन आमी धाडचो, हो आमचो कायदो. सर्वेस्परा देवान दिल्लो कायदो. खंयच्याय संताचे जिणेंत तुमी पळया, आज डॉन बॉस्कोचे आमी फेस्त करता. सादो मनीस तो, कलतो मनीस, कितल्या हजारांच्या हजार तरणाट्यांक बरी जिणी ताणें दिली, कितल्या हजारांच्या हजार लोकांक. तर तें डॉन बॉस्कोन मात्र न्हय, मादर तेरेजान मात्र न्हय, आमकांय आमच्या कलत्या जिणयेंत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सेसांबारा बरो प्रभाव दिवचो आमकां कायदो आसा. हें सत आमी आयकत आसतना तुमी तुमचें चिंताप तुमच्या मेतीक मोतीक आनी तुमच्या काळजाक वचूंक जाय. म्हज्या जिणयेंत हांव येवचो प्रभाव कसलो? वॉट आर द मॅग्नेटीक वेव्स दॅट फ्लो फ्रॉम मी? म्हज्या भुरग्यां थंय, म्हज्या कुटुंबां थंय, घोवा ह्या बायले थंय, ह्या आमच्या सेसांबरा थंय कसलो प्रभाव येता गे म्हणलें. आनी हें चिंतून समजा जाय जाल्यार म्हजी जिणी कसली, म्हजें आपोवणें कसलें. हांव अणभवार्थी न्हय, हांव क्रिस्तांव, कातोलीक. देवान म्हाका विसरून काडला, बाप्तिजमान म्हाका माखलां, म्हाका क्रिज म्हूण दिला. हांव देवाची कूड घेतां, क्रिस्ताची कूड घेतां. यू करिस्तांत
तर मुझे थंय खोटो प्रभाव वचूंक साध्य ना, वचूंक नजो जाल्यार ह्यो सांगी तुजें चिंताप कसलें, तुजीं उतरां कसलीं, तुजें नट्यं कशें, तुजें नेसन कशें हें पळोवन घे. तूं तुजे खातीर सुजिये नाय, हांव सालवार जाता जाल्यार एक सुरो जावन सालवार जायना, भक्तांचो एकतार भक्तांच्या कुटुंबांकचो सांदो जावन हांव सालवार जातालो. हें सत आमी समजून घेवंक जाय. मुठवेन सांगचें जाल्यार सोमयान सांगूं ना गे तुमी जावन आसा जय संवसाराचो उजवाड, असो अर्थ कितें, तुमी जावन आसा जय पृथ्वीचें मीठ. मिठाक घरसान गरज आगी, उजवाडाक उजवाडाची गरज आगी. जर तर तूं उजवाड पेटयताय दुसऱ्यां खातीर पेटयताय, जर तर तुज्या निस्त्याक मीठ घालताय निस्त्याक बरी रूस येजय म्हण मीठ घालताय, जर तर तुका क्रिस्तांव जावन विसरून काडला तर जाल्यार तुज्या खातीर सनय तूं खंय जियेताय पळय त्या समाजा खातीर हें आमी चिंतून पळयजय पडटा. वय आमी समाजाचो उजवाड, संवसाराचो उजवाड, आमी पृथ्वीचें मीठ. वय गी आमचे जिणेचे दिश्ट घालया, आमचे रस्ते करगां पळया, आमचे कृपा कशें फासाळ्ळ्यांत पळया, आमच्या खातीर आसचें डिवोर्स कितलें म्हूण पळया, आमच्या मदें आसचें लग्न झगडी लडाय कितलें म्हूण पळया. सांगातास आमी येयी फातयेत हांव न्हय गे. आनी आयज शेवान जाल्यार सांगता कोणी एकलो मनीस कितलोय पेद्दा तो जावं दी एक दिवो पेटोवन कळशे पोंदा या त्या कटल्या पोंदा दवरना, दवरता की दवरना, तो जर तो दिवो पेटयता उजवाड दिवच्या खातीर दिवटेवणेर दवरता. तुजो दिवो देवान पेटयला, तूं जावन आसाय दिवो, तुजो देवो दिवो बाप्तिजमांत क्रिजमांत कॅथोलिकीनेंत पेटयला, तर ताणें परजळा जाय. वय परजळा जाय, तूं जर तर आवय तुका तुजो उजवाड भुरग्यांनी पळय जाय, तूं जर तर बापय तुज्या बायल्या भुरग्यांनी तुजो उजवाड पळय जाय, आनी तूं कितेंय करताय खंयच्याय तरेन चलता म्हळ्यार तर क्रिस्तांव कित्याक, तूं कित्याक क्रिस्तांव जालाय, तूं अणभव ते सांगता खोट्या पिणी जियेत जिये, तूं खंयच्यांच लिपोवन आसलें लिपोवन रावचें ना, एक न्हय जाल्यार एक दीस उक्तें जातलें. तेंच म्हणटा आयसो आयच्या वांजेला स्वामी जेजू क्रिस्त पयल्या सुवातेर तुमचो दिवो कळशे बंदा दवरचो न्हय दिवटने दवरचो ताचो उजवाड दुसऱ्यांचेर फांगच्या खातीर, म्हणजे तुजी जिणी तुज्या थंय लिपोवन रावची न्हय, तुज्या बऱ्या करण्यांनी बऱ्या नट्यांनी दुसऱ्यां दिसा जय, आनी तुज्या नट्यान तूं क्रिस्तांव तूं विसरून काडलोलो म्हूण लोकांक कळा जय. हो आमचो कायदो जावन आसा, दीस इज अवर वोकेशन, देर इज ह्युमन सॉलिडारिटी, आमच्या मदें एक वट आसा, आपूण आपणाक सुनय जेजू जेजू खातीर सुजियो ना, पावल पावलू खातीर सुजियो ना, मादर तेरेसा मादर तेरेसा खातीर सुजियो ना, हें सत. बापय बापय खातीर जिये ना न्हय तो जाल्यार बापय सुनय तो, आवय आवय खातीर जिये ना न्हय जाल्यार आवय सुनय ती दुसऱ्यां खातीर जियेता. वय आमचो वत्तो प्रभाव सीतांनी नीस दिवचे न्हय, बरी देख दिवचोय भुरग्यांक कळली बरी देख गी म्हूण. आनी हें जावन आसा सत दुसरो पॉयंट, तें सत तुजें थंय लिपोवन दवरूंक जायना. तूं बरी आसाय बरो आसाय उक्तें जातालें, कितलेंय तूं लिपय उक्तें जातालें, थोड्या पोटी सत दाखोवंक कश्ट जाता. पर इगज मतेच्या सुरवेर क्रिस्तांवां दग दिताले, सगळो संवसारच रोमा शतापादेच्या रायाच्या अधीन आसलो. पयल्या सुवातेर रायाक तांणी मांड दिजय आसलें, मांड दिजय वय मातृणी आराधन करी जाय आसलें, सॅक्रिफीस भेट जाय आसलें. हांव कितें सांगता हें सत, चरित्र प्रमाणे रोमाच्या चक्रवर्तीक लोकान सॅक्रिफीस भेट जाय आसलो, पयले तो भेटोवन सर्टिफिकेट घेजय आसली हांवें सेसरायाक सॅक्रिफीस भेटयला म्हणून बरयली सर्टिफिकेट,
आनी सर्टिफिकेट मेळ्ळ्या उपरांत ताचे कुशळ म्हणून ताणें ताचे जेनी जीव येत आसले. जर तर ता कोणा कडेन ही सर्टिफिकेट नातली जाल्यार ताचो जीव काडटले अशें क्रिस्तांव मार्टीर मेले. वय म्हळ्यार थोड्या पोटी सत्य सत दाखोवन कश्ट जाता. वय जाल्यार सत्य सत आमच्या आपोवण्या प्रमाणे सत तांणी कित्याक रायाक चक्रवर्ती सकवीस भेटोवन तांचो जीव काडलो. आमचो जीव भोवशे कोणी काडिनात, कांय आमकां इन्ने उणें जावंक पुरो, आमी एक सुरपण भोगोवंक पुरो, जाल्यारय आमी क्रिस्तांव आमची जिणी विस्नापणाची जिणी म्हूण आमी समजोवन घेनाव. आमी संवसाराचो उजवाड, आमी क्रिस्ताचें सत उजवाड जावन आसा. सत उजवाड आनी सत लिपोवंक जायना. वय पळया जाय जाल्यार उजवाड आनी सत लिपोवंक जायना. एक न्हय जाल्यार एक दीस तें वयर येता. तिसरें कितें म्हळ्यार आसल्यांक चड दिताले. वय चड तें तुज्या घरा भुरगीं आहात, एकलो चरको जर तर ह्या चेडूं बरें कडेन शिकता जाल्यार बरें हुशार जाता, आनी एकलो शिकच्या बदलाक बसोवन खेळटा जाल्यार तो दड्डो जाता. समजता न्ही? एकलो जर तर वावर काडटा, कश्ट काडटा, कुटुंबां पोसता, कुटुंबां सांबाळूंक प्रयत्न करता जाल्यार तें कुटुंब वयर येता. आनी एकलो जाता बारांत वचून पियेता जाल्यार ह्या ओपन बार घालून लाखांचे लाख पयशे पिड्ड्यार करता जाल्यार ताचे कुटुंबां निसतना जाता. तितलेंच आसल्याक आनी कितें दिताले, नातल्याक आसलें वेताले. हें सत, हें सत आमच्या अत्मीक जिणेंत ती सत. तें बरी जिणी तुजी आनीक बरें करून तुका आशा, खोटी जिणी हे तूं आनीक खोटेपण करून तुका आशा. सत्य तर खंयच्या मापान तूं दिता गी त्याच मापान तुका मेळटले. आयच्या वांजेलाचीं उतरां हीं. जर तर चड मापान तूं दिताय तुजें काम, तुजी देख, तुजें मागणें चड मापान दिताय तुका चड मापान मेळटलें. तर आतां पयलें वचपाक आमी या. आमी कितें गरजे म्हणून पयलें वचपान आमकां मेळटा इगर्ज मातेच्या सुरवेर आनी आजुणी थोड्या इगर्जांनी ह्या सांक्च्युअरी आनी लोकां मदें एक पोरदो आसा सुरवेर आसुल्लो. आनीक पोरद्या भितर सासेदोत मात्र आसतालो. आमी पळयता पोरण्यासल्या नोयासल्यान ती जाकारियास पोरद्या भितर आसुल्लो, दुंब भेटयतालो, लोक पोरद्या भायर आसुल्लो. लोकां आनी सासेदोते मदें पोरदो आसुल्लो आनी देवान विंचून काडल्या मनशां मात्र वश येता आसले ह्या जगांत. कितें म्हणसा आयचें वासाप? क्रिस्तान हो पोरदो पिनला आनी तुमकां भितर हाडलां. भाव भयणीन कितलीं सोबीत उतरां हीं. तुमकां हो पोरदो ताणें पिनला आनी तुमकां भितर हाडलां. तुमी आतां भेटयली कुळी जावन आसात, सर्वेसरा भेटयली कुळी जावन आसात. आनी क्रिस्तान पिंदलो पोरदो कितें तो ताची कूड. ताची कूड ताणें पिंदली आनी ताच्या मरणा मरी पद तुमकां भितर हाडलें. आतां क्रिस्त सांगाता तुमी बासयली कुळी जावन आसात. देखून कितें तुमी पातयतात त्या प्रमाणें तुमी जियेया. आनी तुमकां जर तर घटाय आनी समाधान सकस जाय तुमी तुमच्या दसर प्रमाणें तवळ तवळ सांगाता येतात. तींच उतरां हांगा आसात. पळया भाव भयणीनो, तुमच्या मदें चालू आसलेली सांगाता मेळची संवय तुमी सोडची न्हय. तुमच्या मदें चालू आसची सांगाता मेळची संवय तुमी सोडची न्हय. खंयची ती सांगाता मेळची संवय? ही आयताराची आमकां मीस आसा. थोडे सांगता आमकां कित्याक मीस, आमचे हिंदू भाव मिसाव येतात गे म्हणून, सत्य न्हिदो जाता गे म्हणून, न्हिदल्या बरें न्हय गे म्हणून. वय तांचें राजाव आसल्यांक मेळटा, नातल्यांक आसलें येता. तितलेंच तुमकां तुमच्या मदें आसची संवय सांगाता मेळची संवय दवरा. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या मदें प्रभाव आसा. ती मागतना तुंय मागतलोय, ती कंतर करतना तुंय कंतर करतलय,
आमची जिणी दिसान दीस वाडोवन येता, बरी जावन येता, आमचें कुटाम उत्तम जाता. जर तर आमचें कुटाम आनीकय उत्तम जावना, आमची जिणी बरी जावना जाल्यार कितें कोणा किडो आमच्या जिणेंत आसा, तसो अर्थ इतलेंच. तर भावां भयणी न्हू, देवाक आमी अर्घां दिवया, कित्याक ताणें आमकां विसरून काडलां. संवसाराचो उजवाड पृथ्वेचें मीठ जावं विसरून काडलां. तर आमचो उजवाड, आमची कारसान संवसारा मेळूंक जाय, आमचे मरिपात संवसार उद्धार जावंक जाय. येंच बाग आमा समेस्तां फावो जावं दी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेवदा देवा पाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या तांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे सर्पदवेदार आनी भोववर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या उगडासाक वो यज्ञ समर्पण तुजें दवरपान आमी वळखोवन घेता. आनी तुजे मुखार सरपडोवन तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या काल तुज्या मोगांत जिवोंक सस्तांचें सोडोवन जोडोवंक तुमचो आमकां फावो कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वो तुमचे सवे आसो, तुमचाय सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमीती सर्वेस्वरात उबारता, सर्वेस्वर आमच्या देवा दिनवासुया. वर्यशी आमी कर फावो, सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्पदारांनी सस्नांच्या देवा, सर काळी आणि सतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या बोरवे, आम्ही तुका दिन वाचू फावो वो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तच्या डॉन बसकोच्या मनाक ये परब संभ्रमोक तुज्या पयस बेग तूं फावो करताय. ताच्या पुणे वन जिवीत आमकां धीर देता, आनी ताचे शिकोवन आमच्या गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सुरखानी सोसा भरला तुझ्या वय बाबा, सरकी तुका चुईच, सरकी तुका चुईच, सुरवेशपुराची नावी येता ताका चुईच, सरकी तुका चुईच, सरकी तुका चुईच. बापा खरोच पवित्र,
तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या सुखुशेन कस्टमरान सोसमेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आणि म्हळे वो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचे रगात पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशां पासो ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात भोवर तो सो गुट पर गटो यो सुम्याची सु तुझे भर आमी सम्रमता तुझे पूर्ण जीवन तो आमी प्रगटता तुझा या कामी उत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता हांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोनीचे काल सुखा समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका खर्जंतान दिन वाचता हांव आनी जेजूची कूड आनी रेगा सवतल्या आमी समेस्तांक पवित्रत्मावरी एकठांय कर म्हणून आमी तुज्या लागीं नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा अखे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुज्या पोय सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळी ह्या जॅकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुज्या परचळी मुखामोळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुज्या लागीं कल्तपणी मागता हांव आमकार मर्ये देवाचे माये संगाती भाग्यवान दम दिता आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्संगाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गाव आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद वेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले ते आमच्या बापाचे मागणे आमी आतां सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दी नाका सर्वेस्वरा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी सर्गीचे बागडे आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्त येणे बरोशान रेखतले आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पदकांतली सुटय आनी स आकांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दिता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पोय सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशोर म्हणून तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. भाऊ भयणी न्हू आतां आमी एकामेकाक शांती पाठवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुल कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुल कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेचे जेवणा पयल्यान ती आम्ही समेस्त सुभागी. सुमिया तुवे मुझे भितर येवचे म्हाका फवना पूण तुझ्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याच्या जीवनात आम्ही भूकार सूर्या ताचे सुगी राहूया. सस्तीचे आम्ही कान सेव्या डोळे जीविता सोड्या. ये सोम्या तू ये सोम्या दुर्बोळ्या फेरा तुझ्या गोपान माता लिप सुखीच्या सुखा पाहू. पदवेदरा देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दोदोशी जाल्या. भाग्यून डॉन बॉस्कोची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव मनीच्या गरजां पळोवंक तुमसो आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्या मारीफ. पयलो म्हयनो आज सोंपता, फाल्यां दुसरो म्हयनो सुरू जाता आनी म्हयन्याचो पयलो शुक्रार तारीख सकाळीच्या मिसा उपरांत हांगासर सक्रामेंत सगळ्या दिसा आराधनाक भायर दवरतले आनी सांजेर 5:30 ते 6 पर्यंत हांगासर सार्वत्रीक आराधन त्या उपरांत मिसाचें बलिदान आसतलें. येवचो सोनवार 2 फेब्रुवारीची जेजूक टॅम्पलान भेटयलेलें फेस्त त्या दीस सकाळीं बाळो जेजूच्या ग्रोट्या लागीं वाती बेंजारकर्न पुरशेवार हांगासर येवन मिसाचें बलिदान आमी भेटयतले. हांव आनी त्या दीस भुरग्यां खातीर सांजेर 3 ते 5 पर्यंत विशेश मागणें आमी दवरलां. भुरग्यांची परिक्षा लागीं आयली, प्रिपरेटरी परिक्षा थोड्या हांगा दोळस सुरू जाल्या आनी आरके जावन आयली. पोरू आमी हें केल्लें आनी जायत्या भुरग्यांक बऱ्याक पडलें. 3 ते 4 पर्यंत आराधन आनी 4 ते 5 पर्यंत मीस. पूण आमकां कळून आयलें थोड्या भुरग्यांक सगळो दीस क्लास आसा म्हूण कांय करूंक जायना. त्या देखून कोणाक भुरग्यांक येवंक जाता तांकां आपोवन हाडा. उरल्लीं तुमच्या घरांत शिक्षक भुरगीं आसा जाल्यार विद्यार्थी आसा जाल्यार वडान तुमी येया. तुमच्या भुरग्यां खातीर आमी सांगता मागया. हें जायते जाणां बऱ्याक पडलें बरोवन त्या देखून खंडीत जावन तुमकां आचेतावन फळ मेळटलो जेजू बाळक आणी येवकार जेजू तोच जेजू तुमची मागणी आयकतलो. भुरग्यांक धाडा, ह्या भुरग्यांक येवंक जावंक जायना जाल्यार वडान तुमी येया. भुरग्यांक परिक्षेंत बऱ्या तरान तांणी अंक जोडूंक तांच्या परिक्षा बऱ्या तरान फूड करूंक तांकां आदार जेजू दितलो तें मागोवंक आमी सांगता मेळया. येवचो आयतार म्हयन्याचो पयलो आयतार सांजे 4 ते 7 पर्यंत हांगासर खरेजवांती मागण्या विधी आसा. देवाचें उतर आराधन तशेंच मेसाचें बलिदानी आसतलें आनी हें सगळें सोलोवन व्हरता मानदीक बाप सिरिल लोबो.
फाल्यां गोंयांत आमचो हांगासर शिकुल्लो दियाकोन जुलियस गोंजालवीस ह्या जाकी दिक्षा घेतलो. दया करून तुमच्या मागण्यांत उडास दवरून ताचे खातीर मागोंक हांव तुमकां उलो दितां. तुमकां सर्वांक बाळकादेवीचे आशिर्वाद मागतां आनी तुमकां सर्वांक बरो दीस मागतां. बाळकादेवीचे नोव्यान भुरग्यांच्या मनशांच्या भुरग्या समेता रावून सो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी. शिकलेलो जेजू मौंड रवन आमची ते सावांक गरजो आनी मागणी बाळखा जेजू मुखार दवरया. आमच्या कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, आमच्या समाजांत आसच्या पिडेस्तां खातीर, दुबळ्यां खातीर आमी मागया. सांगता म्हणया ये भगवान जेजू बाळखा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देव सपूत मनीसलो आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देवाचो पूत मनीसलो आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देवाचो पूत मनीसलो नमान मरये कृपेन बरुले समय देव ते सांगता श्रेया मित तुम सदैव आणि सदैव फॉल यू सी चेंज आणि देव सपूत मनीसलो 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 आणि देव सपूत मनीसलो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जेजू बाळखा आमच्या रे सांगाल. आणि महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या जेजू बाळखा आमच्या रेसांक घाल आणि आयकम. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जेजू बाळखा आमच्या रेसांक घाल आणि आयकम. बाळखा जेजू आमचे मागणे ये आजा पंचा जेजू बाळखा. बाळखा जेजून आमकां जायतीं बेसांवां दिल्यांत उपकार बावडून सांगता म्हणया ये बोवदार बाळो जेजू. आशीर्वाद
स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करू, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट उरो, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखू, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव, जो बापा आनी पवित्रत्व सवे जियेता आनी रास करता सस्नांच्या सस्न सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आणि सर्प द्वेदा देव बापानी पुत आणि पवित्रत्म तुमचे देव आणि तुमचे संगत सदा राहो आमीन वसोनियात क्रिस्तच्या शांतीन तुमका धरता देवाचे वडुका आमिताचे पुरिसा तू आमचे बोधी झालो आमका भोईर उबारो तू पाताळा देवलो पाकाता सुडकांच्या भरीची पयली सालो त्रिपुणात वाढलो ती देव मुनीसो जेजू बाळका तुझे सैबाळ जिसु पारखा लले माता तुझे सैबान बदलाम का मुखार पुत्रा सोवे औपान बुरी आशी